नमस्कार सगळ्या वीक्षकांक दैज वर्ल्ड टी वी मुखार आमी हांगा सर आसा. आज विशेष कार्यक्रम कोंकणींत एक बरगल आसा आनी तो बरगल आसा कोंकणी फिल्माचो आनी सुकी धाड आसली सुमार स वर्सां उपरांत एक नवें फिल्म येता. एक आसल्यार एक ना, मांद्री आसल्यार उशें ना, उशें आसल्यार वोल ना, वोल आसल्यार गरज ना, एक आसल्यार एक ना. ह्या फिल्माचे निर्मापक फ्रँक आणि तसेच निर्देशक तसेच हिरो प्रदीप बर्बोजो पलाडका आणि या फिल्माची हिरोईन दैज वर्ल्डांत निरूपकी जावन अनुभव असली प्रिया मेनेजर्स आमचे सोवे असतात. तांका या कार्यक्रमात स्वागत करून एक असल्यार एक ना हे फिल्म कसे निर्माण झाले या विषयांत आम्ही थोडे गजली करता आणि तसेच फिल्माचे थोडे हिंट्स तुमकां दिता ताच्या उपरांत फिल्माचे संगीतही दिवंक प्रयत्न करता. तर जाल्यार कार्यक्रम सुरवात करता. नमस्कार सैर्यांक. बरें, फिल्म एज तर जाल्यार फिल्म एक ते माडटाक एज तर जाल्यार हिरो खंय मेळटा, हिरोईन खंय मेळटा, पूण निर्मापक मेळचे बारी उणें. कित्याक कोंकणींत घाल्लें काय भाट येना म्हूण दुरसोणें आसा, एक शीण आसा. फ्रँक बाब सीदो उलोवंक तुमी माहीर, भायर भितर कितेंच ना, एक आसल्यार एक ना. तुमकां कोंकणी फिल्म स वर्सां उपरांत परत एक पटी कोंकणी फिल्माक येवया म्हूण कित्याक बगलें? स वर्सां उपरांत कोंकणी फिल्म काडचें म्हणून तशें कांय भोगूंक ना, पूण म्हाका पयलें मन आसलें कित्याक म्हळ्यार तिनूय भाशेचीं पिक्चरां पयलें जायचें म्हणून. देखून पयलें कोंकणी जालें, कन्नड जालें, तुळू जालें. हे तीन भाशे जाल्ल्या उपरांत आमची मायभास कोंकणी. ताज्या उपरांत फस्ट कोंकणी, ताज्या उपरांत कन्नडा, ताज्या उपरांत तुळू. हे तिनूय भास जाले. कित्याक कोण कन्नडा शिकल्ल्या तुळू नेबर लँग्वेज म्हणून तिनी जाल्ल्या उपरांत आनी मुखार हांव चड जाऊन कन्नडा ह्या तुळूंक वचचो ना. आनी मुखार अवकाश म्हळ्यार कोंकणीचेंच करचें आलोचन आसा. कित्याक म्हळ्यार प्रेक्षक आनी आमचे कोंकणी कशें लायक करतात म्हळ्यार पळोवन तांकां लायक जाय जाल्यार काण कितें फायदो तशें चिंतलां. आनी प्रदीप बर्बोजाक हांव वळखता पयलें तां न्हू, आनी ताणें थोडेशे नाटक बरोवन व्हडली ख्यात जोडल्या आनी बरें नांवूय जोडलां तशें म्हणटना. आनी ताणें एक्टिंगूय केलां तशें म्हणटना. ताणें नाटक बरयलां, म्हजे कडेन आयलो अशें केलां म्हणून म्हाका पसंद जालें. आनी आमची एक संस्कृती वाचली गे पयले स्क्रिप्ट वाचून म्हाका सांगली पुरा कशें सन्निवेश कशें आसा म्हणून. आनी तुमी ती कोणा कडेन कन्सल्ट केली? ते जाल्ल्या उपरांत म्हाका सारकें तितलें कळना स्क्रिप्ट म्हळ्यार ते स्क्रिप्ट न्हय. ताज्या उपरांत आमी वॉल्टर नंदळके दायजीचो एडिटींग एडिटर इन चीफ तो म्हजो बारी वळखी जाल्ल्यान आमी ताका भेटले. हांव आनी ताणें मागीर दायजी ताच्या स्टुडियो भितर ताणें दोग जाणांक तीग जाणांक ती स्टोरी वाचून सांगली. एक मेलविन मेलविन रॉड्रिगस कवी वय कवी मेलविन रॉड्रिगस आनी एकलो आमचो कोण रिची जॉन पायस आनी वय अशे दोग तीग जाण भितरले आनी वाचून तांची एक अभिप्राय विचारली. तांणी ग्रीन सिग्नल दिल्ल्या उपरांत मागीर कांय पाटी फुडें पळयचें म्हणून गरज आहे. देखून प्रदीपाच्या हातीन दिता आसतना तुम्ही कितें पाटी पळोवंक पाटी मुखार पळोवना? ना ना, ते खंयची वस्तू पाटी मुखार केल्यार आनी चड वदरंट केलें ते मागीर सक्सेस जायना. एक पाटी आमी मुखार गेल्लो पांय पाटी काडूंक जावन नजो. आनी ह्या पिंतुरांत करतना आमी कितले आमी आसा की तसले सहकार दिला. आनी आमकां तुमी पयलेंच सांगलां कोंकणी पिक्चरान कांय घाल्ले पाटी या ना, पाटी या जाल्यार व्हड ना, आमी जोडले आमीच मोडचे काल्या म्हळ्यार लास्ट काली आतां जाल्यार काली आतां वसो आसलेले करची असो उसरांव ना म्हणून उरोवन कोंकणी मायभाशेक कांय म्हणून तुमी प्रयत्न केला. बरें, प्रदीप बर्बोज पलाडका एक नाटकिस्त, तूं एक बरो नट, ताच्या वयर बरोंतलो एक कॉमेडियन हास्यगर. तुजें नांव आयकतना अक्रेक एक पलाडका म्हण एक आसा, तुजी ओळख सांगू न्हू मागीर फिल्माची दिशेन ओड आयली कशी म्हण सांगयात गी? हय, हांव पलाडका फिल्म दिसा जाल्ल्यान पलाडका नांव धरलां हांवें. हांव एक 10 वर्सां पयलें दुबय पावलो. दुबय पावल्या चड कोंकणीन नाटक बरोवचें जाल्यार एक अवकाश मेळ्ळें. म्हळ्यार थंय आमचे संघ आसलो मूड भितर वाराड्याचो, थंय जावन म्हाका पयलो अवकाश मेळ्ळो कोंकणी नाटक म्हणून. म्हळ्यार गांवांत आसतना दोन तुळू ड्रामा केल्यात हांवें. दुबय गेल्ले जाल्यार त्या सवळकीन म्हाका कोंकणी बरोवचें एक अवकाश मेळ्ळो आनी तो पयलो नाटक बरयलो हांवें. मित्ता बैल सांग मेंगेल वाडो म्हूण कॉमेडी ड्रामा. मित्ता बैल सांग मेंगेल वाडो, हय. ताज्या उपरांत आसताय कित्या पिशा सगळें तेंचे ताणें सांगून मुग्दना
उठरे उजवाडले तसेच सबार नाटक आता आणि पूर्व एक नाटक येतं नाही केलं हवे सवाई बुधवंत म्हणून दुबईच्या इगर्जी पहिल्या पोटी सेंट मेरीज चर्च वड रामदत्ता या रामाच्या याच अजय मदन सामका एक रामगरचा एक मूवी केल्यावर मूवी करसो एक अवकाश मिळा कसे म्हणून म्हणजा सहा नाटांनी थोड्या अभिमानीनी एक पिंदूर कोंकणी फिल्म कार्ड म्हणून उत्तेजन दिले काढी नाही की त्यामुळे सर एक कर नाही तू करीजे म्हणून मग काय असेल नाही तर एक अवकाश खं जाऊन मिळता त्या टायमार आमच्या कोंकणीने एकलोच मनीस असा फिल्म गेल्लो फ्रँक फर्नांडीस केल्यावर काही ताणे मात्र आणि त्याला वड बजेट जायचे कोंकणी एक बरी बरें एक मुवी येजे जाल्यार ताका एक व्हडल्या मट्टाचे बजेट असल्यार बरें मुवी येता ल्हान मट्टारी करूंक जाता ते त्या खातीर फ्रँक लोकांच्या निरीक्षक वसूंक जायना ल्हान पावना आणि आम्ही असेच जायचे म्हणून इंतल्या बरी जायना त्या खातीर फ्रँक फर्नांडीस हाडे हांवें डिस्कस केलें ती अशें एक स्क्रिप्ट आसा हल्ली एक बजेट असल्यार आमकां बरें घेवन करयेत पूण कोंकणीक तितले बजेट म्हणटना ल्हानसो विशय न्ही तो कोंकणींत तितले कलेक्ट करचे जाली हे ना आणि आमचे मेन त्या संदर्भात चिंतले हांवें आमचे कोंकणी पिक्चर कित्याक सोलवतात म्हणले सोलवतात म्हणल्यार म्हाका हांवें सवालांक हांवेंत जावा सोदचें प्रयत्न केले त्या संदर्भार हांवें पळयलें एक कोंकणींत आमी आमच्याच कोंकणींत नांव आसलेल्या एक्टरांक आमी वापरूंक ना तांचो वापर जावं ना थंय उणें आसलें टॅलेंटां लोकां मदें आसलीं केळचीं टॅलेंटां जावंक पुरो आमी मेमोरी यूज केल्या इवन तुवें जाल्यार तूं बिंदास टिमांत आसा चिशिल्ले तुमच्या उडपी सायडीन तूं फामाद आसाय सबार टॅलेंटां तशीं आमी गोंयकारां एका वापरलो जॉन डी सिल्वा म्हणून तस तर कोंकणी मनशांक आमी वापरना म्हणलें एक उणेपण बघलें म्हाका उपरांत बजेट आनी तें मुवी कशें लोकांक पावना आतां हाज्या पयलीं आयल्यात मुवी सकाळ आतां आमी गल्फांत आसले आमकां तसलें एक हाज्या पयलीं आयली कोंकणी मुवी गल्फांत पळोवन तितलें भाग मेळोना खंय गे आनी मुखार खंय सी डी केल्यार खंय पळयत तसले सी डी ना जाता एक पाद्री फिल्म हांवें पळयलां सी डीन हय तशें सकाळ लोकांक पावना ती आनी तें एक प्रयत्न जाले जाल्यार एटलिस्ट आमी गेल्ले पयशे येवच्याक कांय दुबाव ना म्हणलें एक धैर्य काडून फ्रँक बाबाडे गेल्लो आनी तशेंच सांगून आमी आतां देंवले आतां कितें चिंतलां तशेंच गरजे म्हणून चिंतलां तर त्या एक्टरांक आमी वापरला कोंकणींत कोण व्हडले मनीस त्या विशयान मागीर मागीर येता फिल्म म्हणटा आसतना फस्ट जे दोळे आसचे कोण कॉमेडियन कोण हिरो कोण डिरेक्टर ते न्ही हिरोईन कोण एक सुबार सवालां करतात हिरोईन कोण हिरोईन कोण म्हूण आनी आज हांगासर आमचे मदें हिरोईन आसा आनी ह्या स्टुडियोंतच लगभग एक वर्स भर ताणें दैजी वर्ल्ड 24/7 ह्या टिवींत वावर दिल्लो आसा तांची ओळख आनी ती कशी फिल्माक आयली तीच सांगता प्रिया उलय हय सर्वांकी म्हजो नमस्कार हांव प्रिया मेनेजस गांवान होस्पेटची ल्हानतावन कोंकणी भास म्हळ्यार म्हाका मस्तो अभिमान ल्हानतावन कोंकणीच्या हर एका कार्यक्रमांनी आमी भाग घेवनच आसले हांव आनी तशें मुखार येता आसतना सिंगिंगांत म्हाका चड ऑपॉर्च्युनिटीज मेळ्ळी हांव सदांत मानसोबणाचें रनर अप जावन आसली फस्ट रनर अप सो दोनांत ताचे उपरांत एज अ सिंगर म्हणून रेकग्नायज जाले उपरांत आल्बम्सांनी जावन स्टेज शोज तांकां पर्फॉर्म करनासलें अशें मागीर आतां जॉब जालें के एम सींत हांव काम करनासता आतां लॅक्चरर जावन हय के एम सींत एनाटमी शिकयता फस्ट इयर एम बी बी एस स्टुडंट्सांक रिसेंटली आतां प्रदीपान एक पिडी म्हाका फोन केले आनी अशें ऑपॉर्च्युनिटी आसा एक मुवी येता आमची एक आसल्यार एक ना म्हणून ह्या मुवीन तूं हिरोईन जावन एक्ट करताय गे म्हणून विचारलें देखून अशें एक भाग सगळ्यांक मेळना ते आमच्या कोंकणींत कोंकणीच्या एका बऱ्या मुवींत हिरोईन जावन एक्ट करचें म्हळ्यार तितलें इजिली कोण ना की चान्स मेळना मेळिल्लो चान्स हांवें उगडोंक नजो म्हूण सांगून हांवें बऱ्या तरान हे ऑपॉर्च्युनिटी स्विकार करून म्हजे कितें बेस्ट हांवें ह्या मुवीन दिला तूं ह्या फुडें रंगमंचेर आसली तूं तुवें म्हळ्यार संगीतांत आसली तातूं आसली एक्टिंगांत काय म्हणून केलां एक्टींग हांवें ल्हान व्हिडियोज तशें केल्यात युट्यूबार थोडे कवर वर्जन्सांनी केल्यात पूण अशे व्हिडियोज म्हळ्यार मुवीजांत आनी खंयच्यान ते एक्ट करूं ना एलोशियसांत आसतना आमी एक ल्हान शॉर्ट मुवी केल्ली आमच्या कॉलेजींत ताका आमकां इंटर कॉलेज फस्ट
फर्स्ट प्राइज मिळालं त्या मूवीक कॉलेज येतावून तशें ते धाडलें म्हणजे फर्स्ट एक्टिंग अंत एक्चुअली पण केलं म्हणून चिंतलं हिंग हांव शॉर्ट फिल्म केला व आमच्या कॉम्पिटिशना खातीर केला व हांव सोद त्या हातून दुसरे प्रशस्ती काण गेले हांव एक फिल्मांत इतलो व्हडला स्क्रिनांत कितले एम एम म्हणटा ताका 70 mm त्या स्क्रिनांत हांव येता म्हणून काही स्वप्नांत म्हणून चिंतलें चिंतले ना पण एक आशा असताली केदाळे या स्क्रीनार राहिला अशें म्हाका एक चान्स मेळात घे येत घ्या स्क्रीनार तितले इजी ना त्या स्क्रीनार येवंक पूण केदाळे एक ते आशा म्हण असताली म्हाका कितें एक वट करी जे अचिव्हमेंट कलें करी जे सिंगिंगान जावन दी एक्टिंगान जावन दार बडयले आनी तुवें उक्तें केलें उक्तें केलें फ्रँक बाब तुमी म्हळें आजचे फुडें तुमी तुळू भाशेंत फिल्म काडला ताचे उपरांत कन्नड भाशेंत फिल्म काडला ताच्या उपरांत कोंकणीक तुमी गेल्यात व कोंकणीक पयले प्रयत्न करून आता परत एपटी प्रयत्न तुमी करते आसात या विशयान फिल्माची वड तुमकां कशी आयली तुमी तोट्टाम आसल्यात ताच्या उपरांत गल्फांत एक अनिवासी उद्यमी आनी ओड मट्ट्याचे उद्यमी म्हण वाडलेले या फिल्माची वड कित्याक आयली तुमकां तुमचे पयशे खंय गेलेत आसले दुसरे कडेन सारखे सांगचे जाल्यार ह्या लायनीची कांयच महत्व म्हाका नातली नामकरी जेवण नातली थोड्या पैकी कशें जाता आतां प्रियान सांगलें कशें एक अवकाश ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा ती ताणें यूज गर्ल्सीचे गर्ल्सीचे तशेंच म्हाकाय एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी कोण एकलो प्रोड्युसर डायरेक्टर केल्लो मनीस दुबईक ताका हांवें एक व्हेल्लें ताणें म्हाका म्हळ्यार म्हाका एक फेलिसिटेशन करीचें म्हणून आतां फेलिसिटेशन करता म्हणटाना कलाकारांक एक आमी एक पुश दिवचें काम न्ही अशें मेळचें बारी उणें तशें हांवें ताका व्हर न्हू ताका एक फेलिसिटेशन दिल्लें फेलिसिटेशन दिवन जाल्ल्या उपरांत म्हज्या ऑफिसांत आयलो ऑफिसांत येत येता म्हज्या दुसऱ्या चेरक्याक पळयलो म्हज्या दुसऱ्या पुताक पळयलें ताका हिरो म्हूण जालें हिरो म्हळ्यार ताका हांवें सांगलें ताका हिरो जावंक जायना तो दुबईचो जल्म व्हड जाल्लो ताका तुळू कोंकणी आनी प्रसम येना देखून ताका जायना म्हण ना तुका भास कांय म्हाका गरज ना म्हूण हिरो जाल्या पुरो ताजे पर्सेंट तितले आले 5-11.5 आनी बरी आसली जायत मागीर हो चेरको एक दीस स्टेजीर वसो ना एक दीस मायका तांदूर ना ताका हांवें विचारलें चेरक्याक म्हज्या लॅरी म्हणून बरें तूं पिक्चरांत करताय रे वय म्हणालो आतां वय म्हणटना कितें करचें हांवें ताका सांगलें पळय हांव म्हाका पिक्चरांत कांय अनुभोग ना कांय माहेत ना म्हाका कितलीशीं वर्सां थंय जालीं आतां म्हणटना ते 100 वर्सां म्हणटना म्हाका 40 वर्सां दुबय जाता 34 वर्सां दुबय जाल्यांत हांव म्हजें ओन बिजनस जाल्यान हांवें सांगलें पळय म्हज्या पुताक धाडटा रिटर्न टिकेट काडून धाडटा बाकी तुमी ताका पळया म्हाका कांय गरज ना म्हळें आसूं दी म्हणून ताका म्हणटा ताजे उपरांत कितें जालें म्हळ्यार फिल्माचें नांव आसलें सांगता त्या फिल्माचें नांव पळोवच्या पयलें काल जालें म्हळ्यार हांव बेंगलोर देंवतानाच म्हज्या पुताक घेवन कांय सुमाराचे फिल्माचे चेडवां चेडे हार घेवन उबा रावल्यान घालून गांधीनगर व्हरून गेलें गांधीनगर व्हरून वेता आसतना म्हाका ताणी शिरकोंक मेळ्ळें बरें जालें म्हळ्यार म्हाका पयले पयशे दिवंक ना म्हणलें मागीर म्हळ्यार हे पेशाचे बजेट 1.5 crore 50% हांव घालता 50% तुवें घालचें म्हळें देखून हाडें हांव एक बिजनसमॅन 5,000-10,000 दोळ्यां पूण काडून उडयता 10,000 वयर जाल्यार म्हाका पिच्चर पडटा म्हाका पिक्चर हांवें तुका सांगू हांव इनवेस्ट करना म्हणून ताजे उपरांत म्हाका घालें सांगलें जाल्यार म्हाका पिक्चर नाका म्हळें हांवें तितले एडवांस दिलें कोणा हाडीसान दिलाय मागीर तशें म्हणून मुखार वेता आसतना म्हज्याच इश्टाक ताका वळखाली त्या इश्टा म्हणून ताजे वटून पडना काय तें बारीक काम सारकें जायना म्हणून तितलें म्हणून हांव कोडियाळ येयलो बेंगलोरतान कोडियाळ येताना म्हाका आनी एक सनी लागून लागली मेळ्ळी पूण आनी एक वळखीचो जालो म्हजे कडेन रेडी ही पिक्चर हांव जालें कळ्ळें पिक्चर काजार मागीर हांवें जिंकलें काजार चेरक्याक थंय हांवें पाटी वस म्हणलें ताका बेंगलोर हाडयलें आनी म्हळ्यार काजार पिक्चर म्हणटना मागीर हांवें जिंकलें आसूं दी आमची संस्कृती उरोवन दी कालें जाती बजेट तितली नाटली त्या टायमार 100 वर्सां पयलीं बजेट नाटली पुरो मडकेरी गोवा आनी हांगासर ते शुटींग केल्लें आनी तो कॅमेरा इतलो बरो यूज करून येतलो आनी तें पिक्चर जालें काजार पिक्चर म्हाका एक बारी संतोश पिक्चर कंप्लीट जालें पूण म्हाकाच तें तितलें एक संतोश भागोवना म्हाका बरें प्रदीप तुवें म्हळें नाटक कलेंत आसलोय नट आसलोय फिल्म काडी म्हण बघलें उरलें आनी तुका उत्तेजन दिलें वा एक सवाल गेलें फिल्म कित्याक काडूं नजो म्हूण फिल्म काडी जे एक स्क्रिप्ट बरयजे ताचे उपरांत कॅरेक्टर कोणाक खंयचो रोल दिचे हें बरो दिजे तें ताचे उपरांत मातसो हार्डवर्क आनी बरो आसता होमवर्क आसता खुद्द निर्देशक जावचें आनी खुद्द हिरो जावचें ह्या मदें हें एक चॅलेंजींग म्हूण बघोवना तुका एक्चुली चॅलेंजींगच म्हणू येता
ॲक्च्युली हांवें हिरोज आतां म्हूण स्क्रिप्ट बरोवनासले म्हज्या खातीर म्हूण जावनासलो तो ॲक्च्युली कॅरेक्टर तो फिल्मा खातीर म्हूण स्क्रिप्ट जाल्लो स्क्रिप्ट जाता जाताना तो हिरो कॅरेक्टर हांव तो हिरो म्हूण ना कथानायक त्या काणयेचो तो कॅरेक्टर असो कॉमेडी दिसो दिसलो म्हाका कॉमेडी येत आसा त्या पात्राक उरले कॉमेडी ॲक्टरांक कनेक्शन दिवचे तर उरले कॉमेडी ॲक्टर लिफ्ट जायचे जाला कॅरेक्टर वो कॅरेक्टर बोळादीक जायचे म्हूण बघलें आतां त्या टायमार हांवें कोंकणींत स्टेजीर एक्ट केल्लें म्हाका चड जायचें पडटा कॉमेडी केल्लें त्या संदर्भान हांवें चिंतलें सदारण दिश्ट भोंवडयली तशें जालें म्हळ्यार एक्टर म्हाका सुद्दां बारीक कश जालें आसात कोण ना लिपोन आसात म्हाका वतना म्हाका दिसचे वेळनातलो त्या संदर्भान हांवें म्हाका थोड्या इश्टां म्हाका एडवायस केलें तो रोल तुवें गेल्यार बरो रे काली तुवें बॉडी इली वेट आसली डावन करी जाय डावन करी जाय हांव वेटान मस्त मोठाय आसली डावन करी जाय डावन करी जाय डावन करी येत कशी फिल्म पुरो जालें फिल्म पुरो जालें फिल्म फिल्म जालें मोठाय सोडलो हय फिल्म जालें मोठाय परतून सोडली त्या फिल्मा खातीर एक उण्यार 15 kg हांवें डावन केल्ली एक 3 महिन्यांनी प्रदीप बुंटा 15 kg ताणें डावन केली एक कथानायकाच्या रोलाक एक निर्देशक जावन आनी हिरो करूंक मोगा तुझे केस उपताना हुईतल फोल जाता मोगा तुझी पावला रोमताना तू जोरान हसताना काल जादू टाकला रा तू खुशी बोसताना दिसा की दिसता तारा फिल्म आसा कोंकणींतलें एक आसल्यार एक ना हांचे निर्मापक निर्देशक आनी तशेंच हिरो आनी हिरोईन संगी एक खास मुलाखत बरें विरामा पयलें आमी विचारून आसले हांव हिरो कसो जालो निर्देशक म्हूण तुवें म्हळें 15 kg तुवें ताका डावन केली त्या कॅरेक्टराक तूं सरकोवन बगलें तुका बरें तुवें दोन नाटक मात निर्देशक केल्ली गांवांत आनी परगांवांत नाटक मात बरयल्ली फिल्म तशें न्ही नाटक एक सुरू जालो एंड म्हणसर ते कंटिन्युअस येता फिल्म कट आसा ते परफेक्शन शॉर्ट येता म्हणसर करूंक आसा एकच लोकेशन ना ताका लोकेशन सोदून वचचें पडटा ही सकड नॉलेज कशी तुका आपणायली तुवें हाज्या विशयांत नॉलेज म्हाका सगळीच नातली ह्या फिल्माचें उलोवणें जाताना जैतुलनाडू म्हणलें शुटिंगाचें काम चलतें आसलें आनी जावनातले सुरवाती जावनातली त्या संदर्भात फ्रँक बाबान सांगलें म्हाका तूं पयलें फिल्म करच्या पयलें ह्या एका फिल्मांत एक्ट कर पळय एक रोल कर तांतू मागीर ताजी नॉलेज कशी येता सांग म्हाका आनी काल कितें बरो आसा ताजे अशें तूं पळोवन ये ताणेंच म्हाका जैतुलनाडू फिल्माक एक रोल करच्याक अवकाश दिलो आनी म्हाका गांवाक धाडलो गांवाक धाडून हांवें हांगा 3 दिसांचें शुटींग आसलें त्या 3 दिसांनी हांवें म्हज्या एक्टिंगा सांगता उरली कामाई पळयली कालें जाता शुटींग म्हळ्यार कालें कळ्ळें पुरो तांतू इनवॉल्व आसा कोण पुरो आसात तांतू प्रोडक्शन मॅनेजराचें काम घालें निर्देशकाचें काम घालें सहनिर्देशकाचें काम घालें आनी उरल्या क्र्यू कितें आसा तांचें काम कितले जाण जाय पडटा तें पुरो हांवें स्टडी केलें 3 दिसांनी बसून म्हजो एक ल्हानसो रोल आसलो ताचे मदें म्हाका विराम मेळटलो ताचे सांगा त्या संदर्भार म्हाका प्रोडक्शन मॅनेजर तांचो राजेश कुडलाच आसलो आमचो तसो ताज्या कडेन थोडी नॉलेज काण गेली हांवें आनी हांगा राजेश ब्रह्मवार म्हूण तांचे प्रोडक्शन तांचो इन्चार्ज जो तांचे युनिट आमी यूज केल्यार मात्र हांगा आमच्या कोडियाळच्या मडटाक आमकां मुवी म्हळ्यार उण्या बजेटीक म्हळ्यार तांचो खर्च तांचे युनिटाचो खर्च उणो इवन बँगलोर तांचे युनियन हय तांचे युनियन युनियन जावन केल्यार आमी खर्च उणो आसा आनी आमी बँगलोर जावन हाडल्यार खर्च डबल जाता त्या संदर्भार राजेश कुडला मेळ्ळो अशें पुरो हांव स्टडी करून फाटीं पावलो दुबय मागीर अशें फ्रँक बाबाडे डिस्कस केलें ताच्या उपरांत आमी उरल्याक कशें मेट काडीचें कालें पुरो कॅमेरा खंयचो जायचे कोण कॅमेरामॅन येवचे
कोणाक खंयचो कॅमेरामॅन कॅमेरामॅन आमी जाणा तेग जाणांक आमी शॉर्टलिस्ट केल्ले तेग जाणांक हांवें तेगा जाणांची मुवीचे वर्क पळयलें तातूंत म्हाका हें सवारी टू म्हूण मुवीचो कॅमेरामॅन शशिकुमार तो चेन्नयचो मूळ ताजें काम म्हाका बारीक आसलें आनी ताका ताणें मस्त फिल्मान दिकेलां आनी आमच्या प्रोजेक्टीक सुख जावचे परी तो लाबलो तशें आमी ती जबाबदारी ताका दिली कामांत मस्त खुशी आसा म्हाका आनी अशें ते मुवी जाले शॉर्ट्स आमकां बरे कन्न मेळचे परी ताणें इवन लोकेशनांत लोकेशनांनी फायनल करूंक तो आयिल्लो आमच्या आनी तितलें न्हय आसतना निर्देशनांत निर्देशक म्हणजे स्क्रिप्ट बरें आसलें निर्देशक मुवीचे तातूंत शॉर्ट डिवायड करूंक आमकां आमचो सहनिर्देशक किशोर मुडबिद्री म्हणून आसलो ताजे तो मस्त हॅल्प जालें तो म्हळ्यार अनुभवी म्हळ्यार अनुभवी तो ताणें कन्नड सिरियलांत मुवींत तुळू मुवींत मस्त काम केलां नाल्ल्यान ताका म्हज्या न्ही चड अनुभव आसा आनी हांवें चिंतल्ल्या प्रमाणे ताजेर डिस्कस करतना हांवें चिंतल्लें पिक्चर कशें आसा तशें हाडचें बरी ताजे तावन म्हाका आता तू सांगल्या प्रमाणे हे पुरा कोंकणी भाषे भयले कॅमेरामॅन जावं दी प्रोडक्शन मॅनेजर जावं दी वा सहनिर्देशक जावं दी पुरा कोंकणी भास तांकां अडकळ काय येवना गी ना ना ताज्या खातीरच आमी म्हजो मित्र आसा स्टॅनी बेळा म्हणून ताजो उडास काडीच्या संदर्भात हांवें हो स्क्रिप्ट हांवें तयार करूंक एक वर्स काण गेलां एक वर्स म्हळ्यार एक सीन कितली गरज आसा की ती नांग गी त्या सिनींत कितें म्हत्व आसा तातूंत काल सब्जेक्ट गरजे विणें गे ती जाल्यार आमी स्टडी करून दोगी बसून डिस्कस करता एकल्याक सकाण गेलो हांवें आनी हांव कितें घेवन दिता तो म्हाका बरें करून टायप करून स्क्रिप्ट करून हें करतलो आनी तोय सजेशन दितलो तोय एक कवी कोंकणी भास ताका बरी कोत्ता कोंकणी वर्ड ताका बरें कोत्ता तशें त्या संदर्भार मुवीच्या संदर्भात तोय म्हज्या सांगात गांवांक पावलो आनी ताणें तीस दिसी म्हज्या सांगात रावन म्हज्या घरा रावन हांव एक्ट केलां जाल्यार तांकां त्या पयले दिसा फाल्यांचें कितें शेड्यूल आहा त्या सिने विशयांत कालें ताजे डायलॉग कशें ट्रान्सलेट कन्नडान ट्रान्सलेट करून तुळूंत ट्रान्सलेट करून तांकां समजावचें बरी इवन तमीळ ताका येता मलयाळी येता ताका तशें जाल्ल्यान म्हाका बरें उपकारा पडलें सकाळ कला वल्लभा सकाळ कला फ्रँक बाब 30 दिसांनी निर्देशक आनी हिरो प्रदीप बरबोजो पलाटकर म्हणटा 30 दिसांनी हें फिल्म तयार केला वाचें वावर केला म्हणजे शुटिंगाचें ताच्या उपरांतल्यान मस्त दीस वेतात ह्या 30 दिसांनी तुमी कांय मेतेरपण केल्लें आसा की वा ताचेर तुमकां फुल्ल भरवसो आसलो अशें जाता म्हूण हांवें खंयचेंय काम कोणाक दिवचें जाल्यार पुरो भरवसो दिवचें भरवसो ना जाल्यार ताकाय मुखार वचूंक ना पाटी वचूंक ना ताका आडखळ पडटा एका मनशाक दिल्ल्या उपरांत रिस्पोन्सिबिलिटी ताजें काम तें सांबाळून व्हरचें पूण ह्या हाज्या पयलें प्रदीपान सांगलें तुमकां जय तुळून हाडून ताका अवकाश दिलो म्हणून ते तांतूं प्रोड्युसर हांवच तशें आसतना ताका थंय पयलीं वचून पळोवन दी म्हणून ताका धाडलें ताजे उपरांत ह्या ताका नॉलेज मेळ्ळी म्हणून म्हाका भरोसो पुरो आयलो पुरो म्हाका भरोसो पयलो आसलो आनी तो यंग मुखार येवचो भुरगो तो तल्या भुरग्यांक एक तालें तसल्यांक एक मुखार व्हरचें काम आमचें आसा तशें आसतना आनी ताजें नाटक हांवें पळयल्यात बरें सक्सेसफूल खाली हिरो बरो आल्यार हिरोईन बरें आल्यार जायना प्रोड्युसर आल्यार जायना सगळें सांगता मेळ्ळ्यार मात जावचें तें तशें आसतना म्हाका हाचो भरोसो आसलो आनी तरणाटो मुखार मेहनत करचो मस्तू पिक्चर काडना जाल्यार सुस्ती लागता तांकां लेट काडटात वेस्ट जातात पयशे आनी तूं ताणें खंयचेंय करूं ना आनी हांवें ताका फुल्ल परमिशन धाडलें पूण हांव एक 3 दीस कितें गे 3 या 4 दिसांचे उठ आसलो की ताणें म्हाका एक एक्ट दिल्ले म्हाका इन्स्पेक्टराचो पात्र दिल्लो देखून त्या पात्राक लागून म्हाका एक 3 पटी बाकी खंय वचून हांव सगळ्यांनी वचना हाज्या पयलीं काडल्या खंयच्या पिंतुरा जाल्यार जैतून हाडून म्हाका कमिशनाचो पोस्ट दिल्लो आनी ताज्या पयल्यांच्या पिक्चरान हांव खंय एक दिसी शुटींग वचून शुटींग घाले म्हणून गोत्तू नासले म्हाका हांवें पुरो भरोसो तांचेर दवरलो ताणें हें जाल्यार म्हणून आमकां कांय दितलें हें जावना पूण भरोसो करून सोडल्यार पिंतूर पोंताक पावता पोंताक पावता भरोसो करना जाल्यार थंय वादारांत झगडे सुरू जाता आनी अर्ध्या रावता कोणाक बरें भरवसो म्हणटा आसतना प्रिया लागीं उलया म्हणून तुका तांचेर भरवसो आसलो तांकां तुजेर भरवसो आसलो आनी 30 दिसांनी एका कडेन लॅक्चर जावन वावर करता हे उपरांत तुवें हें काम करचें आसलें खंय पुरा शुटींग आसलें खंयचे पुरा प्लेसीर खंयचे पुरा जाग्यार पुरा शुटींग आसलें तेंतू हांव काम करना आसा तरी म्हाका शुटींगाक वचपाचें म्हळ्यार तितलें इजी न्ही एडजस्ट करून कशें रजा एडजस्ट करून आनी कॉलेजींतून म्हाका डिपार्टमेंटांतावन सपोर्ट मेळ्ळा हातून म्हज्या कलिग्सांतावन जावन दी म्हज्या एचओडीन तांणी परमिशन दिलें आनी म्हाका हें करूंक साद्य जालें आनी शुटींग म्हूर्त जालें आमच्या मुडबिद्री अलंगारांत अलंगारी घरचेंत ताच्या उपरांत
मोडबिद्रे अराउंड मोस्ट प्लेसस आले पालडकांत थोडे सीन झाल्यात आणि एअरपोर्ट बचपा एअरपोर्टांत तसे तोट्टम हांगा ब्रिजाकडे क्लायमॅक्स सीन झाले तसे ऑल ओव्हर आमच्या मँगलोरांत येता रोडांत तणीर बावी बीचांत सॉंग शूटिंग केलें दोन दीस थंय आले आम्ही तसे हय 30 दीस अशे अराउंड मँगलोरात काही विशेष काले उगडा सांग सदां सूर्य दिसली काही सीन आली ये दो लाइफ फन जाऊ ना आणि मुकरी जाऊ ना ते आमचे वीक्षक गेले सांगेत की ओय काले म्हणार रोडार पब्लिक रोडार नी दिल्ली पब्लिक रोडार मका नी दो काले लिटरली एक फाइट सीन अंत पोडुंक रोडावर निच्चे ते ये दो आणि मुकरी लाइफ फन जाऊ ना कितलो वेळ निदला तो टेक फुल जाय झाला टेक फुल सीन सगळे लोक असतात अराउंड आणि रोडार निदून वयर तो कॅमेरा फोकस करून काढले एक सीन आली की मका केदाळे विसर कितलो वेळ का असले ते काढू ते एक 15 मिनिटं विगिंग केला पण बलिंग करताना समा केला म्हणजे नाटानी पर दोन फेस्ट जस्ट एक पटी निदून उठचे तर बरं ते तुका सदां सोडा सुरता प्रदीप हमें ऐकल्या प्रमाणे एक असलं एक ना या फिल्मांत तुझ्या बाळपणार तुवें पळोवंक आसली आणि खंयच्याय फिल्मांत जावं दी वा खंयच्याय एक हातू डॉक्युमेंटरी जावं दी ते प्लेस घालुनात त्या प्लेसीक वचून तुवें शुटींग केलां म्हणून हांव आयकलां फलाटकाचें एक व्हळा देगेर खंय बारी पावसलो दिसतो आणि निसरचें कडप आसलें अशें म्हण आयकलां ताचे विशयान कांय सांगताय की तूं ते रिस्क कित्याक काण गेलें तुवें हय म्हळ्यार आमकां स्क्रिप्टांत एक एक सीन अशी म्हूण डायलॉग आसात ती डायलॉग खंय रावन काडयात एका रुखाबंदाय काडयेत या वणदीक आड रावनी काडयेत आमकां ती सीन बरी येजी जाल्यार ताचे फाटलें बॅकग्रावंड आमकां बरें आसल्यार ती सीन बरी येता आनी ताका पुराक जावन आसल्यार त्या डायलॉगाक ती सीन बरी येता त्या खातीर आमी एक त्या सिनी खातीर ते आमच्या पालडकाच्या गुंड्याड कमटात थंय त्या कोडपाच्या मदें वचून आमकां शुटींग काडचें एक प्रयत्न केले ते ताचे पयलीं हांवें कॅमेरामॅना कित्याक केलें थंय आमी कॅमेरा वयचे जाल्यार आनी तांचे इक्विपमेंट्स वयचे जाल्यार जण आसले जाय तितले आनी म्हज्या सांगात्यांनी फ्रेंड्सांनी म्हाका मस्त सहकार केला म्हज्या गांवच्या मनशांनी ओंक धरलें आनी थंय वचून शुटींग काडचें जालें आनी करकटे वत त्या टायमार ते एक रिस्क तर म्हणयात ते रिस्क म्हजो गांव जाल्ल्यान म्हाका आयिल्लें धैर्य आसलें त्या पत्रांनी कशें वचपाची वाट कशी आसा ती आनी गेल्लो जागो हांवें तसले एक प्रयत्न केल्लें ते चलये सीन बरी येजे म्हणल्या खातीर कशी जाली हय आतां रोल तुवें सांगलें आमच्या रंगमंचार आसल्यांक आमी फाटींबो दिवं ना वा फिल्मांक तांकां अवकाश दिवं ना हे रिस्क म्हूण बघून हांवें तांकां दिताना कोणाक पळय रोल दिले तुवें आतां हिरोईन हांगासरच आसा हिरो तूं आसाय विलन जायचेच हय हय आनी वय कोणाय की हांवें दिसताना टॅलेंट नातल्यान ऑडिशन्स काय आसले ऑडिशन आमी दवरले जायची ऑफिसांतच दवरले गांवच्यांक इवन गल्फांतल्यान की आमी दवरले दुबईंत आणि असल्यांक आम्ही चड हंगा धरताना आमकां चड हे येवनात आकांक्षी अभ्यर्थी मेळोनात आयिल्ले पूण तसल्याच रोलाक थोडे स्टिक जाल्यार आमकां ते कश्ट भोगले थोड्यांक आमी मिसलां ना तूं ल्हान रोल दिला तशें जाल्यार आमकां हिरोईन चेडूं हिरोईन जाय आसले त्या संदर्भांत म्हाका चेडवांचे आयिल्ले थोडे म्हाका जाय आसले एक्टींग जाय आसलें एक्टींग सोबायच आसल्या पळोवन त्या एक्टींग म्हणल्यार मात्र ते रोलाक हय त्या रोलाक म्हाका सडीत गोतनातले ज्या प्रियाच्या मम्मीन ताज्या भावान म्हज्या ड्रामांत एक्ट केलां सांगून म्हाका दोन ड्रामांत उठ्यो ड्रामांत एक्ट केलां जाल्ल्यान आनी ताजे थोड्या फेसबूक फोटोनी हांव पळयतालो एंकरींग केल्ले तसले सिंग केल्ले आनी युट्यूबाचे केले काय एटलिस्ट काय कॅमेरा फेस करून गोत्ता आसा तसले एक धैरान आनी सोबाय की आमच्या मुवीक हो ते आसल्यान ते धैरान हांवें म्हज्या भावा कडेन विचारलें बोल्ड एंड ब्युटिफूल हय तशें मागीर उलयतना ते आमकां एक्टिंगाक कांय ताजे जावन आनी तशेंच आमकां ताजे जावन निरीक्षा प्रमाणे आयला मुवी आनी विलन जाय म्हजो मित्र आसा अल्फोन्स मुडबेडले म्हण तो म्हजो मित्र आमी एका ड्रामांत एक एक्ट केल्लें आमी नातल्या वेळार दायजी दुबईन डायन डिसोजाच्या निर्देशकान जाल्लो तातूंत ताणें एक विलन रोल केल्लो तो विलन रोलच म्हाका बारीक लायक जाल्लो ताणें केल्लो तसलोच एक विलन आमच्या मुवीक अशें एक कॅरेक्टराक येता जाल्ल्यान तो स्वत डॅवलप केल्यार इल्लो बरो जायत तशें चिंतून ताणेंच करचें म्हण हट धरून हांवें ताकाच म्हूण एक
तर मोतीन दोरून म्हणलं बरी बरेला म्हणून येत. मागीर ताज्या बापायचं कॅरेक्टर विलन जावन आसता. तातूंत म्हजो मेस्त्री एन्ड्रोडिसो जावन केला. मागीर एकलो दुबय जावन क्लॉट म्हळ्यार तुवें लोकल टॅलेंटांक अवकाश दिला. लोकलांक हय लोकलांत आमकां म्हळ्यार लोकल हय एक एन्ड्रो मास्टर जो ताज्या जावन तो एक्टींग शिकला म्हणून येत. तो अरे आदलो नाट तो ड्रामांनी मस्त ड्रामांनी एक्ट केला ताणें. आनी थोडे ललान पात्रांक हांवें आमच्या गांवांत जावन थोडे इन्सिचें पडलें. आमकां थोडे ज्युनियर आर्टिस्ट आमकां हाडूंक बारीक कश्ट भोगले थोडे सिनींत. म्हाका फस्ट अनुभव जाल्ले थोडे आमकां एक ल्हानशी काजाराचे सीन आसल्यार थंय काजाराचो लोक जायचे. त्या लोकांक आमी संजम सरावांचे म्हळ्यार व्हड त्रास बारीक कश्टांची गजाल आसली. त्या संदर्भारी आमकां गांवच्यांक थंय इन्सिचें पडलें. म्हळ्यार आमच्या सुतरांत खंय मोडबिद्री वराड्या भितरली इवन बळकून जेदान आमकां मनशां तेंच्या विकारान आमकां हो गेल्यांत. तसले संदर्भ हांवें गांवच्यांगी टॅलेंटांक अवकाश दिला. थोड्या हिंदू कॅरेक्टरां मनशांकी आमी अवकाश दिला. हय प्रदीप फिल्म म्हणटा आसतना आतां फिल्म म्हणटा आसतना फिल्माची पदां पयलीं येतात म्हणजे संगीत पयलें येता. संगीताक चड स्थान आनी मान आसता. संगीत हीट जालें पदां हीट जालीं तर जाल्यार फिल्म हीट अशी एक मांडावळ आसा बॉलिवूड तुका कळीत आसला. इवन सँडलवूडांत ती वा खंयच्या फिल्मांत ती ह्या फिल्माक तुवें कॅरेक्टर सिलेक्ट केलें ऑसम पुरो बरें आसा. निर्मापाक खंय तुज्या भरवस्त दवरलो तेंय बरें आसा. संगीत कोणें दिलां असो संगीत निर्देशक कोण संगीत पदां कशीं आयल्यांत निर्मापाक स्क्रिप्टाचे सायड येनातलें जेन्नातलें संगीता विशयांत सायड हें आसलें. संगीत म्हळ्यार ताजे सांगतालो तो गोंयकारांचे गोवांत आदलीं थोडीं पदां आसात मोगानी मैपास तले म्हाका दृश्टांत दिवन तांचे लागीं दिसार कितें संगीत तुमकां चड संगीत म्हळ्यार हांव खंयच्याय कार्यक्रमांक गेल्यार खंयच्या काजराक बऱ्या पयल्यार गेल्यार थंय पदां चड जावन संगीत आसचेंच एक निर्मणें एक आमचें नशीब गोंयकारांचें आनी एक मोग आनी मैपास आमच्या कोडियाळकारांचें तांकां पदां कितले वर्सां जालीं तें जावन तांकां हिरो एक्ट केल्ले ह्या संवसारांत आसचें नात. आतां आयकूंक मेळटा तीं पदां आजुनूय आयकूंक मेळटात. कोणाक स्टोरी कितें म्हळ्यार रूढ आसूं ना पूण तीं पदां इतलीं लायक आनी त्या पिक्चराचें नांव आजुनूय आसता. देखून हांवें म्हज्या डायरेक्टराक स्टोरी बरयल्याक सांगलें पळय प्रदीप घालें जाल्यार म्हण ना स्टोरी तितलें हें जाल्यार म्हाका तितलें बेजार ना पूण घाल्लें तें हमेशा पर्मनंट रावचें. देखून संगीत संगीताक चड हें दी आनी पयलें सांगलें आसल्याचें की ताज्यांनी उंचलें मटार जायचें. कित्याक म्हळ्यार मुखारीक उरचें म्हण जायचें खंय गेल्यार आमच्या पिक्चरचें संगीत वाजचें आनी तेदार मात्र आमचें नांव उरतलें म्हणून हांवें ताका सांगलें. प्रदीप निर्मापकाच्या ह्या घाल्या अपेक्षा प्रमाणे आयल्यान हीं पदां हय खंडीत जावन म्हणून येत. आनी कोणें उतरां बरयल्यान विल्सन कटिलान हाका सर पदांक ताणेंच उतरां बरयलां साहित्य ताजें. आनी हें संगीत वानील वेगासान दिलां. आनी ह्या संगीत ताणें तयार करच्या संदर्भार आमी हर एक दिसा म्हणल्यार बरी डिस्कस करतले. हर एक विशयांत ताणें भरपूर सहकार दिला. खंयच्याय घडये फोन केल्यार अशेंच जालें पदाचें ताका ट्यून अशें आमी डिस्कस इल्लेशें अशें आयल्यार बरें जालें पदां आसल्यार बरीं फिल्मी स्टायलार जायचें म्हाका आल्बम स्टायलार जावन जो तें ताकाय तली एक वड आसल्यान आनी ताणें थोडें फिल्माक संगीत केलां ताणें नाल्ल्यान फिल्माची ताका आयडिया आसली अशें तें एक जायचें. आनी तसलें तें संगीत दिलां ताणें आनी ती संगीत खुशी आसा हय इवन आमी प्रॅक्टीस पयल्यानस आमकां तें आमच्या शुटिंगा पयल्यानस आमकां तीं पदां हीट जालां म्हणयत. एक दीस शुटींग जातलें आमच्या गांवांत त्या पदांचें आमी लावड हें घालचें पडटा स्पिकर तीं पदां इतलीं पासून जाल्यान गांवच्याक तें पद हीट जाता म्हूण आतां आजुनूय उलयतात. तें केदाळ येता पद आमकां दाखयता तें पद हीट जाता. हांवें आयकल्या प्रमाणे प्रियांती हांव तुवें एक पद गायलां तुवें एक दोन लायन सांगयात गी. ओके आज पळय फुल छफलांनी पर म्हणलो पासारला आज पळय वाळचे वारे परफ्यूम मारून भायर सरला आज पळय सुर्या की मुंडा सुख पानसो न्हेसयला आज पळय अप्रूप सैराक सुरगार करून बसयला गाव सगळो आमाली जाला देव लेगून खुशाली आज रंगल्या ही सांज नास आमी नासोया फोंट फुलोन हासोया कंत पुरा लासोव्या एया एया आज पण फुल चपलानी पर मळलो वस पासरला आज पण वाळचे वारे परफ्यूम मारून बरसला आज पण सूर्या की मुंड
आणि हंगसर हिरोईन गेल्या विलन आयला, तुमची ओळख? माझं नाव अल्फोन्स मुडवेळे म्हणून, हा गावात मुडवेळे असो आणि प्रस्तुत दुबई काम करणार असा. हे विलन कॅरेक्टर म्हणजे तो बदमाश पाड पहिले आम्ही अमृतपुरी पळताना चिंतले, ते तुका कित्याक ते तू नाटकात ती विलन पार्ट केला म्हणताय आणि प्रदीपक तुका विलन करून गुतू मन असत, तुका खुशी किती? एक ऑपॉर्च्युनिटीज मेळली म्हणून येत ॲक्च्युली. हा पहिल्यांदा स्टेज शो नाटक प्रकार नसलो लहानशे, इवन डायन डिसोझा मुखामारान पहिले चान्स दिले ताणे, एक भटाची बायल म्हणले तो हास्य नट जाऊन ते बरे तरेन केले. ताज्या उपरांत एक आमिनातल्या वेळार म्हणलो फमाद नाटक आसलो, सुमार शोज जाले, तातूंत ताणें चिंतले लायक म्हाकाच तो विलन असो रोल दिजे म्हूण, आनी प्रॅक्टीस करताना सांगतलो बरें येता बरें जाता म्हणटकूत म्हाका ते कॉन्फिडंट आयिल्ले. आनी परत ताजे उपरांत परत भले तेले पयल्यान ती म्हाका प्रदीप बरबजाच्या तू कॉमेडी रोल दुबईन, सो इट वॉज लायक कन्फ्युजन विलन घे कॉमेडी घे, बट न्ही खंयच्या ती तू कॉमेडी केल्लो मनीस विलन करचे म्हणल्यार त्रास बघना ते खंयचे सुलाभ कॉमेडी सुलाभ की विलन करचे कळनायक जावचे? कॉमेडी इज टफ ॲक्च्युली कॉमेडी, बट काय जाता की म्हणजे एक पात्र मेळताना ताजे भितर लायक यू गेट इन टू इनवॉल्व जाऊन पराकाय प्रवेश तशें जाताना म्हाका कितें विलनाचे रोल मस्त सुटेबल जाता आणि मे बी फॉर माय लुक्स आय डोंट नो हाव इट इज अँड देखून म्हाका ताणी एनकरेज केले विलनाचे, प्रदीपांनी म्हणले तुवें विलन करजे अशें म्हणून, देखून आय लायक दॅट, म्हाका मस्त संतोष जालो तातूंत. बरें विलन अशी ह्या फिल्मास अल्पिकस दिजे म्हणून तुवें चिंतून बरयलें म्हणटाय, उरले कॅरेक्टर कॉमेडी, आता संगीत कशें जाय की कॉमेडी तितलें जाय जे उरलें कोणी लायक करना असे लोकांचे अभिप्राय हसूंक आगीता म्हणतात. कॉमेडी कसेच वत देऊन इवन टायटल धरताना हेजे आम्ही कॉमेडीस जायचे म्हणून विसरले, आणि कॉमेडी नाटक तांचो कोंकणीतले फमाद कॉमेडी जायचे म्हणून कॉमाद कॉमेडी म्हणल्यार मुज्यांनी सकयले न्ही मुज्यांनी उंचले लेवलाचे आसले तांकां हांवें विचारले, इवन मेमोरी जावन दी ते मेल्लू रिच्चा मोरस इवन ऑलविन दांती तुम्ही तुम्ही सबार शो केला आणि जॉन डिसिल्वा गोयांत जाऊन कोण तो जॉन डिसिल्वा एक फामाद नाटकिस्त तो थिएट्रिस्ट ताणें आतां सुमार मुवीस कोंकणी मुवी तांचेय गोयांत आतां आरंभ जाल्यात. आयल्या वर्स रासू या कुंपासार ऑस्कर अवॉर्डांत नॉमिनेट जालां हय जाल्या, आनी तो थंयचो एक नंबर वन कॉमेडी नट म्हणयात जॉन डिसिल्वा, ताका एप्रोच करून ताका हाडिल्लो आमी. मागीर सबार म्हज्या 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 ड्रामांत केल्ले थोडे नाटक, म्हजो मित्र आसलो दिपक डिसिल्वा कुवेट जावन लुसीबाय येयल्ली, एक्च्युली आमचो उद्देश दवरलेलो म्हळ्यार त्या त्या गांवांत थोड्या कॉर्नर कॉर्नर गेलाय हय म्हळ्यार थंयच्या तशें एक हें केल्यार तांकां वळखतली एक लागीं आयल्यार आमचे मुवी उद्देश तितलो की मुवी आमी त्या लोकां पावय जाय तसल्या उद्देशान, आनी तले अवकाश दिल्यार आनी आमच्या मुवीक सपोर्ट जायत म्हणलो उद्देश बरो उद्देश दवरून तशें केल्लें, आनी सबार गल्फान जावन लंडन जावन आयल्या त्या मुवीक गांवचे सबार जाण कॉमेडियन ह्या तूं एक्ट केलां. फ्रँक बाब तुवें जावन तूं पयल्याच्यान कमिशनर रोल केल्लो हांगा इन्स्पेक्टरचो रोल केला, काही हिरोक दोन थळ सोडूंक आसले ताजे कमिशनरान खाली ऑर्डर दिवची हांव आनी येन यो म्हजे मुस्तण उळोक आसा सिनियर सिटीजन ह्या प्रायर कमिशनर जाल्यार वडना बसचें ऑर्डर दिवचें मात्र, पूण मागीर म्हणाले की तुजी पर्सनलिटी बरी आहा घडटाय तुवें एक्शन जाय जाल्यार इन्स्पेक्टर जाय जाय कमिशनर न्हू वयर वचचें म्हणल्यार सकल देखून वडना इन्स्पेक्टर जाल्यार वडना म्हूण. म्हाका एक सिनरी सांगचें पडटा, म्हाका एक रिच्चाक तो डाकू आसता विलन म्हणल्यार विलन मेन विलन हो आल्पोन्स थंय म्हाका पोडी विलन हय म्हाका थंय ताका दर खोंट मारूंक आसली दोन तीन पटी दोन पटी खोंट मारतना सारकी जाली तिसऱ्या पटी इल्ली रॉंग जाग्यार लागून ताका लागून मरी प्रॉब्लेम जाले ते कशें विसरूंक जाता बऱ्या जाग्यार लागले ताज्या उपरांत ताज्या उपरांत म्हज्या मुखार येता दोनूय हात मुखार जर ती विसरूंक जायना रियल कॉमेडी जाले रियल कॉमेडी जाली ट्रॅजेडी तशें तशें म्हाका एक मार्चे दोन हे मारूंक दोन खोंटो मारूंक आनी गोमटेक जर नुकलूंची एक सिनरी मेळ्ळी म्हजो रोल चड ना इल्लोसो.
तुमका तृप्ती असा की प्रदीपान त्याच्या सगळ्या टीमान केलेले काम तृप्ती असा की पूरा तृप्ती असा सगळ्यांनी हांवें तुका पहिले सांगले हांव मेतरच जावना हर एक आर्टिस्टांक ताणें सोदलां हांवें ना कामणो ना तुका कशें जाता तशें घाल म्हाका खाली एंड रिजल्ट आनी देखून ताणें म्हळें हांव कुवेटच्यान हाडटा बारींच्या हाडटा थंय हांगा हाडटा कित्याक म्हळ्यार आमकां ते मुवी जाल्ल्या उपरांत त्या त्या गांवांत रिलीज करूंक आमकां सुलभ जातलें आनी आमी गाल्ले पयशे आमकां आयल्यार हर एक अवस्था आमकां काडचे येतले हांवें पयशे गेल्ले म्हाका फाटी येवचें म्हूण गरज जातली पूण हांणी सांगलें आमी गाल्ले पयशे फाटी येयल्यार आनी एक फाटी करयात नाजाल्यार कोणी आसना त्या उद्देशान आमी सगळ्या खंय परत संवसारा ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा थंय रिलीज करून इल्ले पयशे घेवन हर एक अवस्था ही कोंकणी मुवी करच्या बरी आनी आमी प्रयत्न केला आनी तें जातलें बरें जातलें कोंकणी खातीर एक फिल्म काण ताका फाटी मोदी जे म्हण निर्मापक जावन एक आसल्यार एक ना आनी तशेंच नट जावन आनी कोंकणीक ओड तेंको दिल्लो आमचो फ्रँक बाब सांगता हें आसा आल्फोन तुळून तुका हांयें गेल्यार फाटी येता निर्मापक येता तो दुडू पूण एक्टरांक नांव येता प्रदीपान सांगलें आल्फोन सतोल्या सुमार मित्रांनी म्हाका फाटी मोदिल्लो फिल्म काडया म्हूण तुळून तूं काडया पयशे जातात नांवय जातात अशें बघप येवना न्ही कोंकणींतच कित्याक मोन केलें प्रत्येक धरण आमी उलोवची भास कोंकणी अँड मायभास मायभास कोंकणी आनी फ्रँक फेर्नांडीस तसलो मानेस्त ताणें एक कोंकणीक सपोर्ट जावन इतलो फाटी मदीत आसतना आमकांय मस्त इवन प्रदीप मस्त टॅलेंट तांचें कॉम्बिनेशन बरें आसलें देखून कोंकणींत आमी पांय दवरलो पूण तुळ्यांत करूंक गेल्यार आतां तूं कमर्शियल आनी दोनूय फिल्म कमर्शियल्स आनी तातूंत कित्याक जायना आनी तूं जाता म्हणलें तें एक तितलें एक्सपिरियन्स ना म्हाका सांगचें इतलें पूण आमची मायभास जाल्ल्यान कोंकणींत केल्लें मायभास पयलो अवकाश पयलो अवकाश तुमी दिल्लो आसा बरें बरें आसा आतां तुमी गल्फांत वावर करचे सुमार 30 दीस शुटींग जालां म्हळ्यार रजा येवचें वचें फॅमिली बिजनस ह्या सट्ट राटावळी मदें पावट मेळ्ळें की वा तकलेंत तें गल्फ चिंतलें की कांय तशें कांय अडकळी म्हणून आसलें की वय आसलें कित्याक म्हळ्यार 30 फॅमिली सोडून येवचें मस्त भंगाचें देखून शूड बी ग्रेटफूल टू फॅमिली फस्ट ऑफ ऑल अँड फ्रँक बाबान आनी प्रदीपान इतले कमिटमेंट दिल्ले आसतना स्पेशल फ्रँक बाबान इतले अमाउंट पयशे कसले म्हणटा आसतना आमचे आतां इल्ले म्हणजे कमिटमेंट दाखोवची गरज आसा प्लस आमकां एक चान्स दिला आनी तूं करूं सो केदार मेळ्ळे चान्स होगड्यान आसतना 100% दिवचे म्हजो एक हांव म्हजो एक अभिप्राय आसलो देखून हांवें फूल कमीट केला 30 days मग जाताले प्रॉब्लम्स आयल्यात इवन वर्क वायज जावन दी बट ते सायडीक दवर न्हू एक पटी कमिटमेंट केल्ले आमी ते एक एंड एंडा मातशें पावयचें म्हणलो आमचो उद्देश जावन आसलो देखून हांवें कमिटेड मायसेल्फ बरें प्रदीप तुवें म्हळें प्रियाची सगळी फॅमिली ह्या फिल्मांत आसा म्हूण तुजी फॅमिलीचो रोल काले आसलो तांणी पाटी मदिल्लो की तुजी बाबा डॅडी तुजी मम्मी तुजी मिसस खंडितान हांव ह्या संदर्भार म्हाका म्हणून येता सादारण 5 महिन्यांस म्हणल्यार बरी गांवांत करशिल्ले ह्या संदर्भार म्हज्या दुबयेंत सगळ्या हर बार म्हज्या आमी सावन पळयला म्हाका एक ल्हान चेडको आसा आतां इस्कॉल येता तो ते भायर पळयलें हांगासर म्हाका गांवांत म्हाका एक 11 जाणांक हांव म्हज्या फ्लॅटांत रावयतालो म्हजे सेपरेट फ्लॅट आसले इस्लान म्हजी मम्मी डॅडी रावतात आनी तांकां रांदनवाडचें संजेर धर पुरो मम्मीन म्हज्या सपोर्ट केला म्हाका आनी डॅडीन हर एक थोडे डॉक्युमेंटेशनाचें काम जावन दिलें परमिशन विचारचें लालान वतलें आनी जेवणाचें ऑर्डर घेवचें फाल्यां कितले जाण आज कितले जाण ते पुरो हांवें डॅडी कडेन सांगतलो आनी ताका पयशे दिवन काका पयशे पुरो डॅडी थ्रू धाडटलो म्हाका म्हळ्यार दुसऱ्यां कडेन म्हाका हें मेळो ना चलीं पुरो कामां तांचे कडेन करिल्लें लालान कामां पूण व्हड म्हत्व हय व्हड म्हत्वाचीं कामां तांणी केल्यांत तितलें न्ही आसतना म्हज्या मम्मी की डॅडी की एक रोल दिवचे पडलो एक संदर्भार म्हाका ल्हानसो ज्युनियर कॅरेक्टराक जण अर्जंटाक एक ती सीन काडूंक घाली त्या दीस काडल्यार ती जावन येता ती त्या संदर्भात म्हाका एक लेडीज अडीचे जाल्यार बारीक कश्टांची गजाल पयलीं देखून रप्प फोन केलो मम्मीक रप्प भयसर न्हू एक कापड न्हेसून ये एक ल्हान सीन आहा मम्मीन बारीक बरी केल्या ती हय ल्हानसो एक डायलॉग आनी डॅडीनी गेला तो एक ल्हानसो रोल तशें दोगांनी एक्टी केला म्हणून येत आनी म्हजो बाप्पू आसा आबीद बरबाजा म्हणून ताणें एक बरो
रोल केला. पलाडकरांनी एक फिल्म काढचे म्हणत असताना तरुणाट्यांनी एक उमेद असतं, स्पेशली आई सेमाच्यांक मुडबिद्र वराडचे जाऊन दी पलाडकचे जाऊन दी तांचो पाठिंबो कसो आसलो? तो तांचो पाठिंबो म्हणल्यार म्हाका अर्दे काम तांणी म्हणजे तांणी केला म्हणजे म्हजो मित्र आसा अविल डिसोजा म्हणून पलाडकस होतो तो ताणें ही सगळी जबाबदारी बायलान रावन म्हाका सपोर्ट केला. एका दिसा म्हाका एक दीस पन्नास जाण जाय जाल्यार पन्नास जाण तरणाट्यांनी ताणें हें करून दिलां. एक दीस स्त्रियो जाय जाल्यार म्हाका बळकून जावन ताणें ताच्या विगार्दींचो माम जाल्ल्यान ताका सांगून थंय जावन ताणें ट्रान्सपोर्ट करून हाडून एक सीन करून जितलें हें केलां. आनी साबार संगतींनी म्हाका ताणें सपोर्ट केला आनी सगळ्या आमच्या वाराड्याच्या म्हणजे डीएससीच्या थोड्या तरणाट्यांनी बी सी रोड कडेन आमी हें गेल्ला थंयच्या वाराड्याच्या तरणाट्यांनी आय सी एम आच्यांनी सपोर्ट केला. आमकां ज्युनियर आर्टिस्ट जाल्ले तांणी थंय येवन सगळी रात दोन दीस रावून आमकां सहकार केला. एकाच उतरां म्हणजे सगळे आय सी एम डीएससीच्या आय सी एमान आमकां सपोर्ट केला म्हणजे पाठिंबो दिला शुटिंगाच्या संदर्भात. ओके, शुटिंग जालां, संगीत आयलां, फिल्म आयलां, सकाळ आयलां, खंय पुरो रिलीज करूंक जिंकला फ्रँक बाबा? म्हाका एक हांगा उतार सांगचें पडटा प्रेक्षकांक आनी सगळ्यांक कळून कळचें कितें म्हळ्यार हें कोंकणी पिंतूर जाल्ल्यान हाका कितलो खर्च जाय तितलो मात्र हांवें दिला आनी बाकी कोणीय आर्टिस्टांनी जावं दी कोणेच पांच पयशे खाण घेवन तांणीच तांची टिकेट घालून ती आयल्यान त्या देखून हांवें सांगलां कंप्लीट ट्रान्सपरंसी आसा जी तांणी घालून आयल्यारय म्हणना आमी आतां पयशे नुस्तो स्पॉन्सरशिपान घेता भायल्या गांवांत हांगा आमकां मेळचे कशें जाल्यार आतां हांगा सपोर्ट जात. उपरांत पुरो ट्रान्सपरंसी कॅल्क्युलेशन करून एकाउंट दवरी जाय हांवें घाल्ले पयशे म्हाका गरज ना पूण कितलो खर्च जाता तातूंत 20% एड करून म्हळ्यार येवच्या वर्सा खर्च वाडटा तितले आमी रिजर्व करून कितले चड ते पयशे येतात म्हाका कांय पांच पयशे नाकात हांव बारीक संतोश रा ते मागीर आमी पुरो आर्टिस्टांक डिस्ट्रिब्यूट केला कित्याक तेणी इनवेस्ट केला कोंकण्या लागून आनी कोंकण्या लागून इनवेस्ट केला. आमी पयलीं सांगलां ही कोंकणी भास तुमी सपोर्ट करचे आनी खाली पिक्चराच्या टायमार जेवणाचो ताजो खर्च देऊ सोड न्हू आनी बाकी कॅमेरा ताजे करता तुमकां म्हळ्यार नाजाल्यार आमकां आनीक कितलोसो दूड खर्च जातलो ते एडवान्सार करचे म्हण आसतले ते एडवान्सार करचे म्हणजे गरज पडूं ना. आतां मुखार दूड आयल्यार 20% एडिशनल दवरून येवच्या पटी मुवी काडून रेस्ट पुरो डिस्ट्रिब्यूट करता. रिलीज करूंक चिंतला तुम्ही? आतां रिलीज आमी आतां प्लॅन केला सो 6 मेक दुबय 13 कोडी हांगा मँगलोर आमच्या उडपी मँगलोर आनी ह्या म्हयन्या मेच्या 13 म्हळ्यार ते 13 आयल्या शुक्रार शुक्रार जायचे न्ही ताज्या उपरांत 27 मेक ऑलरेडी बूक जाला कुवेट वय आतां खट्टार मस्कत ये आनी बारीन हांगा तीन जाणां बूक जावंक आहा. कॅनडांत ऑलरेडी कन्फर्म जालां कॅनडांत ऑक्टोबरांत म्हळां लंडनांत एक ऑस्ट्रेलियांत आनी एक आयर्लंड आयर्लंडांत लोक बारीक उणे आहा कित्याक म्हजी मस्तो भुरगीं आनी म्हजी फॅमिली थंय शिकतात देखून म्हाका आयर्लंडा पयशे मेळणार म्हण परत सांगल्या बरी सगळ्या क्रिस्तांव लोकांक मेळच्या बरी आनी ते मेळ्ळे उपरांत आनी ते सॅटिस्फाय जाल्या उपरांत येवच्या पिक्चराक चड सपोर्ट मेळटा आमकां. बरें, संवसाराच्या चड राष्ट्रांनी हें फिल्म 37 राष्ट्रांनी रिलीज जातालें. अक्रेक वीक्षक लागीं कितें सांगूंक अपेक्षीत आहे ह्या फिल्माचो हिरो आनी निर्देशक प्रदीप बरबोजा पलाडका एकच एक लायन वीक्षक लागीं इतले दिसांचे बारीस कश्टांनी बारीस उमेदीन सगळ्यांच्या सहकारान आमी एक कोंकणी पिंतुराक हात घाला. सगळ्यांनी बेश्टोंच्या ह्या संदर्भार हे फिल्म कोंकणींत देवला हितू कोंकणींत काडलो उद्देश इतलो तो कोंकणींत आमकां येयलें आमी नांव केलां ह्या रंगमंचेर जावन ती खंयचेय आनी कोंकणी लोक असो सपोर्ट मेळत जाल्यार हें फिल्म बऱ्यान जातलें हांवें चिंतलें बरें जातलें आनी तूं कितें आमकां बेश्टोनी आयिल्ली ती बेश्टांनी फोट म्हूण जाय जाय आनी ती तुमी करून दाखय जाय त्या खातीर तुमकां सर्व वीक्षका लागीं म्हजे कल्ती विनंती हें पिंतूर आयिल्ल्यांस तुमी सगळ्यांनी ह्या चित्रमंदिरा वचून पिंतूर पळय जाय आनी पाठिंबो दिताय आमकां बेसावन दिताय. बरें, म्हाका वीक्षकांनो स्पेशल कार्यक्रम आसले विशेष हांकडो हांगासर एक आसले एक ना फिल्माचो निर्मापक म्हणटा बरोसो ताणें दवरला निर्देशक म्हणटा ताणें प्रयत्न केला नट अल्फोन्सोलो म्हणटा आमी एक मेळ्ळो अवकाश उगडोवना आनी तुमचो अवकाश चित्रमंदिराक म्हणजे थिएटरांक वचें आनी हाऊसफूल कर्न ह्या फिल्माक तेंको दिवचो आदर दिवचो पाठिंबो दिवचो आनी सहकार दिवचो कित्याक हांव ही तंतू एक पात्र घाण गेला. नमस्कार.
in one. This is the map of India. ಯಾ ಕೇಟ್ರಿಂಗ್ ಅಂದವನ್ ಈ ಬಟ್ಲಿ ಯಾ ಫೋಟೋಗ್ ಬಂದು ನಡೀಸಲ್ಲ ಟೇಕಸ್ಟ್ ಮಕ್ಕ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತಿರ. ತೋ ಮುಜಲವರ್ ಮೊಬೈಲ್ ನೋವೇ ಫ್ರಿಜ್ ನೋವೋ ಸ್ಟೋವ್ ನೋವಿ ಮೇಜಾ ನೋವಿ ಬಾಯಲ್ ಪರ್ಮಿ ಜರ್ಮಿ ಚಟ್ಲ ಖಾತಾ ಜಾವನು ಒಟ್ಟು ಸೌಕರ್ಯ ಜೊತೆ ಮುಂದೆ ಸ್ವಪ್ನ ತೆಗಿತೆ ಪೂನ್ ಮುಜಾ ಮಗಾಕ ಕೊರೋ ಅರ್ತೆ ನೋ ವೇ ಅಡ್ಲಿನಕ ಕಿಡ್ನಾಪ್ ಕರೆಸೈ ಸಗ್ಲೇ ಸತ್ಯ ನಾಶ ಕೇಲ ತುಮಿ ಪಿಕ್ಚರ್ ಅಭಿ ಬಾಕಿ ಹೈ ಮೇರೆ ದೋಸ್ತ್.